With stray dog numbers and bite cases on the rise, the Ponda Municipal Council has launched a 30-day sterilization and vaccination drive in Ponda. Since its start on September 29th, the campaign has sterilized 200 stray dogs so far, with strong public support as officials work towards the target of 1,000 dogs. The Ponda Municipal Council, in collaboration with Mission Rabies, Worldwide Veterinary Services and Rotary Club of Ponda New Generation, has launched a month-long sterilization and rabies vaccination drive for stray dogs. Veterinarians Dr. Stacy Sequeira and Dr. Sarang Naik are leading the effort. In just 5 days, 200 dogs have been sterilized. With community support, they aim to meet 1,000 dog target and improve public safety. आम्ही हांगा आउटरीच प्रोजेक्ट घेवन येयल्या फोंड्या स्पेशली हांगा स्टे डॉग्सांचे बायटिंग केस खूब वाडलेले आनी न्यूसेंसूय खूब वाडलेलो. ताचो मेन रिजन आशिल्लो पॉप्युलेशन, डॉग पॉप्युलेशन कंट्रोल, जो जर इफेक्टिवली करीत जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता आनी एक जर एक्शन घेतली जाल्यार हे अचीव करपा जाता हे आमकां दाखोवन दिवपा जाय. मेन आमकां ऑर्गनायज म्हणजे होस्ट करता हांगा म्युनिसिपालिटी, फोंडा म्युनिसिपालिटी, मागीर लोकल MLA श्री नवीन नायक तांचो सपोर्ट आहा, मागीर एनिमल हजबंड्रीचो सपोर्ट आहा, हांगा इनोग्रेशन श्री नवीन नायक आनी निलकंठ तांणी केल्लो. सो आतां 5 दिसांक कितले ऑपरेशन जालें? आतां आमी 5 दिसांनी 200 क्रॉस केल्ले आहा. आनी कितली टीम वर्कर्स तुमची डॉक्टर्स आमचे कडेन 2 आहा, 2 डॉक्टर्स. आयज आतां डॉक्टर स्टेसी आयज ऑपरेट करता बिकॉज आयज हांव भायर आहा म्हणून लिवे आहा म्हणून. आनी बेसिकली 25 लोकांची टीम आहा वीच इज लायक आमी खूब एफिशियंटली मॅनेज करता. पर डे कितले जाता स्टेरिलायझेशन आनी वॅक्सिनेशन? हय, वॅक्सिनेशन्स आमी म्हणजे वॉक-इन घेता. कोणी आपले डॉग्स ओन डॉग्स घेवन येवपाक शकता. आपलो खंयचोय रिगार्डलेस ऑफ ब्रीड ताका सगळ्यांक आमी वॅक्सिनेशन फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवायड करता. रेबीज वॅक्सिन फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवायड जाता. डॉग स्टेरिलायझेशन कॅम्प जो जाता तो कुट्टी खाणेपार जो ग्राउंड आसा, एनिमल हजबंड्री ग्राउंड आसा थंय करपाक घेतला. आनी 29 ऑक्टोबर ते 29 सप्टेंबर ते 31 ऑक्टोबर, 29 सप्टेंबर टू 31 ऑक्टोबर ह्या काळात तो कॅम्प जातलो. आनी त्या कॅम्पाक जवळ जवळ आमी 1000 कुत्र्यांचे ठरयलो अशें. आनी पोंडा तालुका पोंडा तालुका पडल्यार तुगे म्युनिसिपालिटी आमी सद्या पयलीं म्युनिसिपालिटीक आमी हें घेतलें. पयलीं प्रायवेटी म्युनिसिपालिटी, कित्याक म्युनिसिपालिटी सगळो खर्च जो आसा जावं ते डॉक्टर्स तेजे बाकीचे पळय सगळे टीम तेंची पळय येतली कळ्ळें न्ही. सो पेंडल बाकी सगळे तेणी एक्टिविटीज म्हणजे थंय पेंडला पता ते बाकीचे सगळे तेंचे डॉक्टर सगळे थंय आसतले. तांकां रावपाचो खर्च आनी तेंचो जेवण जावं तेंचो ब्रेकफास्ट आनी जेवणाचो खर्च रावपाचो तो म्युनिसिपालिटी खर्च करपाक ठरयलो. सो ताका लागून स्पेशली फॉर द रेबीज जे डॉग्स स्ट्रे डॉग्स भोंवता ताका लागून तुमी पयल्या सारकी कितल्योश्योच केसी फोंड्यान जाल्ल्यो आसा, कितल्योश्योच डॉग बायट जाल्ल्यो आसा. आनी ताका लागून हो एक उपक्रम जेन्ना हातान घेतला, हो जो शक्यतो हेजो जाय तितलो हें मेळपाक जाय, भरघोस यश मेळपाक जाय. आनी ताका सपोर्ट आमी लोकांनी करपाक जाय. म्हणजे जे स्थानीक लोक आसा, पब्लीक आसा, जे स्ट्रे डॉग्सा पासून जे आमकां आज मातसो धोका आसा लोकांक, जे कुत्र्याचे मातशे हें जाल्ले आसा तेजे पासून, तेन्ना हांव मागता की सगळ्या लोकांनी ताका सपोर्ट करचो. स्पेशली जे अपार्टमेंट्स आसता, बिल्डिंग्स आसता, ताजे पोंदा स्ट्रे डॉग्स आसतात आनी ते फॅमिलीर आसता, ते फॅमिलीवाले ते बिल्डिंगार तांच्यांनी म्हाका ते धरून ताका दिवचे. कारण हांव मुद्दाम आज हांवें नोटीस केलें की ते येता तातूंतले 10तले 2 कुत्रे बी तांकां मेळटा. तांणी परत पावटी मारपाक तांकांय पॉसिबल आहा, कित्याक दे आर हॅविंग जस्ट 1 मंथ आहा तांचे कडेन. आनी आख्खी फोंडे जर कवर करतलो इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. स्ट्रे डॉग्साचो कावंट कितलो आतां म्हाका अजून खबर ना कितले हजार आसत ते कुत्रे, 1000च्या वयर आसतले. तेन्ना हांचे जर हें करतलो, हें सक्सेसफूल हें करतलो हें कॅम्प, जाल्यार म्हाका दिसता आमी पब्लिकांनी, सोशल आमची जे ऑर्गनायजेशन तांच्यांनी प्लस PFA आनी आमचे जे कावन्सिलर्स आसा, सगळे 15 वॉर्ड आसा, तातूंतले सगळ्यांनी हातभार लावपाक जाय आनी हो उपक्रम सक्सेसफूल जावपाक म्हाजी मागणी आसा.
आणि इच्छा आसा सगळे सपोर्ट करतले म्हणून. आता जे धरपा येता पळय भरपूर हार्डशिप करची पडटा. हांव नोटीस करता बरे ते जिवार येवन आपले करता. हांव ते पळयता 5-5 जाण बरोबर ते धांवता नेट्स घेवन. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. आमकां तोंडान उलोवपाक सगळें इजी बट टू डू इट इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणजे करता खरेंच हांव ताची तोखणाय करता आनी ताचे खातीर हांव सगळ्या पब्लिका कडेन मागता की ताका योग्य तो सहकार्य करचो. Krishna Naik, Manisha Jadhav and Arun Naik for Goa 365. As part of the Dussehra celebrations, several temples held traditional religious rituals. In the villages of Pernem and Pale, the vibrant Tarangotsav came alive with devotion and enthusiasm. Devotees turned up in large numbers to seek the blessings and divine message from the deity. Let's take a look at the scenes from the Tarang celebrations in Pernem and Pale. आज आमच्या घरात 30 सालान देवाचो पावणेर जाता. देवाचो उत्सव हो दसरो जाता. त्या दिसाच्यान देव पावणेराक गांवांत भायर सरतात पावणेराक आनी ताचोच भाग म्हणून हो दुसरो पावणेर आमच्या गांवांत. आनी आयच्या दिसा आज राम करप हे आमचे घरांनी आसा आनी ह्या आमच्या घरांत हे देव पावणेराक आयिल्ले आसा. तर आमी तेंचे बऱ्या मनान आमी तेंचें स्वागत केलें आनी उपरांत आज गांव जेवणाचो कार्यक्रम सकाळी आमचो इवाळ जालो आनी आतां गांव जेवण आसा. गांवचे चडशे लोक हो पावणेर चुकयना आनी एक आकर्शण कशें ह्या पावणेराचें आसा आनी बरें दिसता की आमी की उत्साहान हो करता आनी आमी जें काम करता जीव आमचो थकता पण आमकां तें दिसना कित्याक हें देवाचें कार्य आसा आनी तो करून घेता देवाचें कार्य.
तुझा देवा माझ्या साहेबा आज तुझ्या दसऱ्याच्या उत्सवात सुरुवात करतो ती मान्य करून घे. 12-5 आणि तुझा या गाडीत कर. राज्याच्या देवाचा आणि तुझा देवा या गाडीत कर. चतुर्सीमेच्या सीमतडे आजपासून तू घट्ट कर. माणसा तू पूर्ण बरा कर. गावातली रोगराई असली आजपासून तू नष्ट कर. हो उत्सव बरे तरी करून आनंदाने राखण करून बरा कर का साहेबा. ही पौर्णिमेपर्यंत हे कार्यक्रम अबाधितपणे चालू असतले. त्यानंतर 7 तारखेक हेच कार्यक्रम म्हणजे पौर्णिमे दीस सकाळी हयसर पूजा वगैरे झाल्यानंतर तुळाभराचो कार्यक्रम जातलो. तुळाभराचो कार्यक्रम झालो की तुळाभराचो कार्यक्रम झाल्यानंतर दनपारां परत पावणेर जाता आणि देवदर्शन सतत 4 दीस हयसर चालू असतं.
Gautami Gaonkar for Goa 365.